जी ट्रक मालक जी संघटना आहा त्यांच्या वतीन आयज हांगा सत्यनारायणची पुजा केल्ली आहा. आमी आमी हांगा ह्या तळेश्वर देवाक सांगणें घातलेलें की आमचे जर ट्रान्सपोर्टेशनाचे म्हणजे ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट जावच्या पयलीं आमी हांगा तुजी सत्यनारायणची पुजा करतले आनी मागीर जो ट्रान्सपोर्टेशन आहा तो आमी चालू करतले. ह्या तळेश्वराच्या कृपेन देवी शांतादुर्गेक आनी ज्यो ह्या वाठारांत जी मया, शिरगांव, पिळगांव, मुळगांव आनी बिचोले शहरांत जो देव देवता आहा हेंच्या सगळ्या आशिर्वादान ह्या बिचोलची जी मायन आहा सेजाची, ह्या सेजा मायनिंगाचेर आमचे हे ट्रक मालक जावं ट्रक्स आमचे आहा ते हांगा हे सेजा मायनिंगाचेर चलता. म्हणून एक देवाचो आशिर्वाद घेवपाक आनी जे सांगला त्या प्रमाणे आमी पयलीं सत्यनारायणची पुजा करतले आनी मागीर ट्रान्सपोर्टेशन चालू करतलो हे उद्दिश्ट म्हणून आमी आयज सत्यनारायणची पुजा केल्या. कंपनीची जर त्रुटी जर आसा, जो गेट पास जावं आनीक कितें जर हे जर जावंक ना जाल्यार त्या ट्रान्सपोर्टेशनाक विलंब जातलो, तो एक टायम मागीरूय धुकलूंक शकता. कित्याक आमी सगल्यांक मेळोन वांगडाच जे कितें ट्रकवाले आसा ते मायनीर भितर सरोंक सोदता, 5 जाण 10 जाण तशें ना आमचें. त्या खातीर कंपनीन जाता तितके बेगीन आपलो जो प्रोसेस आहा तो करून घेवचो आनी मागीर जो फुडलो जो कार्यक्रम आसा आमचो म्हणटा तो ट्रान्सपोर्टेशन सुरळीत जावचो ह्या देवताच्या आशिर्वादान. आनी जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकार यांच्यारी स्पेशल बिचोले मायनिंगा खातीर ह्या हितून लक्ष घालून आमचो जो एक ग्रिवेन्सीस आसा, आमचो जो डिमांड आसा तो बिचोलकारांचे जो डिमांड आहा तो आपूण पास करून घेतलो म्हणून सांगला. आनी जे आमच्या मायनिंगाच्यो ज्यो थोड्यो त्रुटी आसा त्यो तेणी विश्वासान घेवन ते आमचे लक्ष दिवन आयकून तुमची जे काम आसा ह्या कंपनीचे जे आपूण फुडें मेरेन जे टील जो पावस येयसर तुमची ही मायनींग चलतली अशें आमकां आश्वासन दिवन आमी मागीर पात्रांव आनी संबंदीत तेंचे वेदांताचे जे मॅनेजमेंट प्लस सीएमा कडेन हें डिस्कशन जावन आमी हें पावल उचललेलें आसा.